Amonkar. Speaker, sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker, sir, speaking on demand number 24, environment, with reference to Goa State Pollution Control Board. Speaker, sir, in this hall, म्हाका दिसता आख्ख्या गोंया भितर Mormugao is the only constituency I can say which is mostly affected because of the pollution and dust pollution arising of various cargoes handled at Mormugao port is the major issue in Mormugao constituency and surrounding Vasco city. Cargoes such as coal, bauxite, gypsum, limestone, iron ore are handled at Mormugao port, which are causing severe dust pollution leading to health hazard. Seriously Speaker sir, कित्याक हांव त्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक जाणा, हांव थंय रावता आनी ते आख्ख्या मुर्मोगोवा तालुक्यान, स्पेशली मुर्मोगोवा, वास्को, दाबोलीम, कुठ्ठाळे जे हेल्थ हेजार्ड लोकांक जावपाक लागलेले आसा because of this breathing of this all dust pollution, आनी it is a very serious issue. Time and time I am raising this issue in the assembly. आयज हे ऑलरेडी इतले पोल्युटेड कार्गो थंय येवपाक लागलेले आसा. आतां एक न्यू कार्गो येवपाचो तेंचे एक प्लॅनिंग आसा आनी that is wooden chips. आतां जर वुडन चिप्स थंयसर येयले आनी ते इम्पोर्ट जावपाक लागले आनी ते ट्रान्सपोर्टेशन जालें, ते वुडन चिप्सां सदचे वुडनाचे बारीक बारीक पर्टिक्युलर्स आसता, बारीक बारीक, which was earlier it was happening, that thing was, it was been stopped by the public, and the MPT MPA want to start it again. It should not allowed. That much I am requesting the government that we should take care of that. आयज स्पीकर सर, आमी हांगा उलयता आनी उलयतना आमी सगळे आमकां आन्सर जे मेळटले कितें, everything it is under control, pollution is under control. पण आयज म्हाका खबर आसा, हो इशू, कोलाचो issue, it is not only of Mormugao constituency or Mormugao taluka. It is a issue of entire Goa, and everyone feels that coal should be stopped, and I am of the also of the opinion that yes, coal should be stopped. But I don't know how far the government can handle it or how far the government can stop it. I am not aware. But I want to bring to the notice of the Honorable Minister, yes, at least some precaution we can take. If it cannot be stopped, at least some precaution. We will suggest, yes, it should be stopped. At least precaution in the sense, like we see in other countries, a dome system has to be built where the entire coal handling can be done inside, in-house, where the dust does not come outside, as it is done in other countries. And I am very happy. I would like to congratulate our Honorable Chief Minister, our Honorable Minister, and even our government at Central that yes, the instruction has gone to these private companies. And I would like to say on this floor of the house, yes, there is a company, JSW Jindal, who has already started with this dome system and it is under construction. But there are other players in the field, private players who import this coal. They should also be instructed. At least the people can breathe good air. Every time we have people of Mormugao is been एक तेंचे श्राप पडलेल्या भशेन आमकां तो डस्ट पोल्युशन घेवचें पडटा, and specially with reference to coal. आयज थंयसर आमी पळयता, स्पीकर सर, आमी म्हणटा कितें, डेली एमपीए सांगता कितें, वॉटर स्प्रिंकलिंग जाता म्हणून, but we know, we stay over there, the water sprinkling थंय जायना. So strict action has to be taken सगल्यांचेर. बाबा, थंयसर स्प्रिंकलिंग जावचें. मातसो वारो येयलो जाल्यार सगळो डस्ट येवन आमच्या लोकांच्या घरांनी वयता. थंयसर रोड ट्रान्सपोर्टेशन जाता सर, जे कोलाचे ते रोड ट्रान्सपोर्टेशन जातना आख्खो रोड आसा तो, कोल आसा तो रोडाचेर पडलेलो आसता, बॉक्सायट रोडाचेर पडलेलो आसता, जिप्सम रोडाचेर पडलेलो आसता. थंय कोणूच कॅर घेयना. एमपीटीक सांगलें, एमपीएक सांगलें, ते म्हणटा आमची ड्युटी न्हू. थंय रोडाचेर क्लीन आनी थंय तेजे वयरसून गाडयो वचोन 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 तेजे थंयसर परत तो डस्ट जावपाक लागता. So these are the things, बारीक बारीक जर एटलिस्ट जेन्ना थंयसर आमी स्टॉप करूंक शकना जाल्यार this has to be taken care. हे जे रोड ट्रान्सपोर्टेशन, तशेंच आमचे रेल्वे वेगन्सान जो कोल वयता, बाकीचे वयता, तेंचो तोच इशू. कित्याक ते तारपोलीन, प्लास्टिकाचे तारपोलीन घालून वयता. थंयसर कितें तरी आमी लास्ट टायम सजेशन दिल्लेलें कितें, बाबा, थंयसर एक कोल वेगन जे वयता तांकां विथ हार्ड टॉप कवर्स हे घालून तांकां व्हरपाची गरज आसा. सो गव्हर्मेंटान खंय तर हो इनिशिएटीव घेवचो पडटलो. आमी म्हणूंक शकना एमपीए आमकां लागना, it is under central government. अरे, but we are facing, our state is suffering. So I request the honourable minister, कितें बाबा ही जी आमचे वेगनान जे रेल्वेन जी कोल वयता, बाकीचे जे कार्गो वयता, ताका हार्ड टॉप कवर घालपाक लावपाची गरज आसा. नाजाल्यार ते आख्खे रस्त्याचे, आख्खे रेल्वे लायनीचेर, तुमच्या एरियन बीन पळयल्यार नुया सायडीकसून वेर्ना सायडीक सगळे कडेन पडात वयता तो कोल आनी तेजें पोल्युशन मागीर परत मागीर ते शेतांनी वयता, बाकी कडेन वयता. So I request the Honorable Minister for Environment to see to it that the pollution control norms are strictly followed by the MPA and also by the cargo handlers, and take all measures to curb the dust pollution, not only at the port while loading, unloading, but also while transportation from port via road and rails. कित्याक आयज आमी कितलेও सांगलें सर, तुमी म्हणटले कितें थंयसर आमचें as per our pollution guideline everything is under control, pollution जायना. बट खरेंच सर, थंयसर जाता पोल्युशन. आमकां खबर आसा, लोकांक खबर आसा. थंयसरले आमी थंय रावता, आमचे लोक थंय रावता मुर्मागोवान, तेंच्या घरांनी कोल आसता. थंयसर आमी पळयता, कित्याक आमी थंयसर रावता, म्हाजें ऑफीस थंय आसा, आमी पळयलां सर थंयसर. म्हूण आमी म्हणूंक शकना थंयसर जायना पोल्युशन. जाता सर, आमी पळयलां सर थंयसर. आमच्या देवळांनी गेले, आमच्या चर्चींनी, कॉपेलांनी गेले जाल्यार आमी पळयता थंयसर सगलो कोलाचो डस्टान ती सगळी काळी जाल्लेली आसा. सो अशें आसा सर थंयसर. Really, it is a serious issue आनी हो कोलाचो इशू आमी एवरी टायम एसेंब्लीन रेज करीत आसा. लोकांक दिसता आसता, लोक आमचेर एलिगेशन करता की आमी कांय एक्शन घेयना म्हणून. बट हो कोल आतांचो न्हू, हो पयलींसून येत आसा, आमीय जाणा. बट we have to, आमी म्हणूंक शकना तो पयलींसून चालू जाला आसा म्हणून आमी आमकां लागना तो. But in the interest of the people of my Mormugao constituency, the people of Goa, we have to take a strong step to stop this coal transportation and coal import. Speaker sir, with reference to Goa Coastal Zone Management Authority, I would like to bring to the notice of the Honorable Minister, कित्याक Minister is aware about this. आमची जी फिशरमॅनाची घरां आसा, जी स्पेशली बायणा आनी देस्तेरो एरिया आनी हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा, तांकां फाटल्या दिसांनी सर डिपार्टमेंटा कडसून तुमचे नोटिसीस गेल्लेली. सो आयज जी आमची ती घरां आसा ती फिशरमॅनाची, they are traditional fisherman fall from Desterro and Baina for more than 50 years. तेंची घरांत थंय आसा. We cannot display, थंयसून काडून तांकां दुसरे कडेन व्हरूंक शकना आमी स्पिकर सर. सो तांकां थंयसूच रावचें पडटलें तांकां. सो तांकां खंय तरी आमकां प्रोटेक्शन दिवचें पडटलें. आनी हांव एक डिमांड करता, फिशरमॅन जे तुमचो न्यू जीसीझेडएमए प्लॅन येवपाचो, तेजे भितर फिशींग विलेज म्हणून डिक्लेअर करची ती एरिया. स्पिकर सर, आनी एक उलयतना मिनिस्टराक आमच्या खबर आसा कितें म्हाजो एक प्रोजेक्ट अंडर डब्ल्यूआरडी. सो थंयसर लोकल फिशरमॅनांक, जे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा बायणाचे आनी देस्तेराक, तेंच्या लागून थंयसर आमकां जी आमी हे बांदपाक सोदता तांकां पार्कींग एरिया हे बोटींक लागून, तेजे लागून थंयसर एक नाला आसा, ज्या नालाच्या भितर ते पार्कींग. सो तेजे ते मावथ ऑफ रिवर आसा, थंयसर आमकां ते आमकां डिसिलिटींग करूंक जाय आनी तेजे लागून आमकां एक एनओसी जाय फ्रॉम तुमच्या डिपार्टमेंट जीसीझेडएमए कडसून. सो बेगीनच्या बेगीन दी, खरेंच त्या लोकांक गरज, कित्याक तांकां थंयसर पार्क करपाक तांकां आमकां हॉलान वयचें पडटा, वेलसा वयचें पडटा, कासावले वयचें पडटा आनी थंयसर तेंची मारामारी जाता, एकामेकाक मारता ते. ते तांकां थंयसर येवपाक दिना, तुमी हांगा कित्याक येयला आमच्या विलेजीन अशें करून तांकां थंय धांवडायता हे लोकांक. आनी थंयसर पार्कींग करपाक मेळना, कित्याक आमचो बायणाचो बिचाचेर उदक डायरेक्टली वयर येता आनी थंय कोणाकूच गाडी, तेंची बोटी आसा ती पार्क करपाक मेळना. तेज्या लागून तांकां बाकीच्या एरियेन वयचें पडटा. सो एक सिरियस इश्यू आसा आनी हे फिशरमॅनाक लागून मागता. आनी थंयसर कितें आमी कितें कॅपिटल ड्रेजींग कर म्हणना, एक नॉमिनल मिनिमल जे तांकां थंयसून जे मावथ ऑफ रिवर आसा थंयसून फक्त ती कॅनोज भितर येवपाक लागून, सो तेजे लागून तितलोच आमकां केलो जाल्यार म्हाका दिसता ती फूल एरिया वयल्यान ब्युटिफाय जातली आनी सेफ उरतली. सो तेजे लागून हांव मागता की आमच्या फिशींग भावांक लागून ही एनओसी आमकां बेगीनच्या बेगीन दिवची म्हणून. Speaker sir, speaking on demand number 67, port administration, हो एक इम्पॉर्टंट इशू आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन स्पीकर सर. आनी हांव पयलींच सांगपाक सोदता आमच्या मिनिस्टराक की don't say it is a central government. ही सेंट्रल गव्हर्मेंट आसलो सुद्दां आमच्या लोकल लोकांक हो इफेक्ट जाता, कित्याक आयज आमी जाणा, आमी हात वयर काडटा एमपीए सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या अंडर येता म्हणून. But as a port minister, कित्याक आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी आमचो गव्हर्मेंटाची responsibility to protect our people, आमच्या गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाचो आमचो हो एक हक आसा. आयज तुमकां मुद्दाम सांगपाक जाय, there is a major issue in Mormugao Port with regards to privatization of berth number 10 आनी 11. हांव मुद्दाम सांगा, हावजान सांगपाक जाय, there are total 11 berth. Berth number 1 to 11 सगळे प्रायवेटायज जाले स्पीकर सर, सगळे प्रायवेटायज जाले. फक्त 10 आनी 11 नंबर बर्थ म्हणटा तो उरलेलो. आनी हो आमच्या एमपीएचे ते बर्थ नंबर 10चेर आनी 11चेर आमचे गोंयकार लोक हे थंयसर काम करता, स्टिवडोरींग चलयता, ट्रान्सपोर्टेशन ट्रक चलयता, आपले मशिनरी चलयता. आनी हे सगळे आमचे गोंयकार भाव, भायले कोण ना, सगळे गोंयकार. Around more than 1500 to 2000 people are working. Speaker sir, म्हाका मातसो time. Very important issue, it is concern to my constituency, very important. आनी आमच्या गोंयकारांक लागून सुद्दां, कित्याक हे प्रायवेटायज जावपाक लागलेलो आसा, स्पीकर सर. आनी थंयसर हे एमपीडीन एक थंयसर हे आमचे एमओयू सायन केल्लो आसा with one company called as Delta Intra Logistic World Wide Limited. आनी हो बर्थ तेंच्या हातीन दिवपाक सोदता ते. आयज तुमकां मुद्दाम सांगता, तेन्ना तेंच्यांनी agreement, PPP contract sign केलो. When discussing the signing of PPP contract, it is essential to highlight that when JSW withdraw from the tender, Delta Infra became the sole bidder. He was the only bidder. एक बिडराक लागून तेंच्यांनी दिवंक तो एक्चुली त्या टायमाचेर तो it should have been slapped, म्हणल्यार डिस्कार्ड जावंक आसलो नाल्यार कॅन्सल जावंक आसलो, बट एमपीएन तो सिंगल बिडराक दिलो, which is illegal जे जाल्लेलें आसा थंयसर. आनी बाकीचे आमचे जे स्टिवडोर आसले, तांकां काळखान दवरलो, कित्याक तांकां मिसइन्फॉर्म केलें, कित्याक ते इन्वेस्टमेंट जे आसा ते 800 क्रोर्स म्हणून. सो अशें करून तांकां सगल्यांक सायडीक दवरलेलें आसा. हांव मुद्दाम हें हावजान सांगपाक सोदता, कित्याक म्हाजे कडेन कांय चार्ट कंपेरिजन हाडलेलो आसा, कित्याक हेजेर ओवरव्यू आनी हे कंपेरिजन ऑफ कलकत्ता पोर्ट आनी आमचो मुर्मागोवा पोर्ट, हे दोन पोर्टाचें कंपेरिजन हाडलेलें आसा. Overview of Calcutta and Mormugao Port Authority. हांव सगळें वाचपाक वचना, स्पिकर सर, खूब पॉयंट्स आसा. हे वाचपाक गेलो म्हाका एक वर लागतलें, बट तरी आसून सांगता तुमकां. Continuity and transparency in pricing, revenue protection through reserve price committee, enhance service quality and operational efficiency, addressing challenge despite, खूब आसा स्पीकर सर, तें हांव वाचना. तुमकां मुद्दम पॉयंटाचेर येता. Comparative analysis of Calcutta and Mormugao project. A detailed comparison of the Calcutta and Mormugao Port Authority project across various parameters reveal significant differences. हांव मुद्दाम तुमकां एक्सप्लेन करता, पॅरामिटर्स सांगता तुमकां. कन्सेशन पिरियड आनी कलकत्ताची 5 इयर्स आनी मुर्मागोवा पोर्टाची 30 years, 5 years and 30 years. Then in that parameter, investment. Investment done at Calcutta is rupees 7, 570 crores. 570 crores for 5 years. Mormugao investment is rupees 140 crores by the Delta. कोणा कडेन सायन केला for 30 years. 140 crores for 30 years. आणि हांगा 750 crores only for 5 years. Rate publication, port authority rate जे डिसायड करतले ते पोर्ट ऑथॉरिटी डिसायड करतले कलकत्ताचे. हांगा कोण करतले? कन्सेशनरी म्हणजे मोनोपोली कोण रेडी करतले? जेका कोणाक डेल्टाक दिला, they will fix the price. So it will become a monopoly. They will fix whatever price they want. हांगा टोटल तांकां मोनोपोली करपाक दिल्लेलें आसा. Equipment 6 HM. Sir, speaker sir, equipment is 6 HM. That is the crane, six cranes. आनी हांगा आमची फक्त दोन cranes. So this is what. आनी पोर्ट शेअर कितें आसा? Calcutta 64% will be the port share. आनी हांगा आमचो कितलो आसा? Only 50%. So these are the things, very important things, speaker sir. हे आमचे लक्षात घेवंक जाय आनी we have to write to the government, central government, but this cannot be happen in Goa, where our people, आमचे जे लोक आसा, 1500 ते 2000 रस्त्यार पडटले. ऑलरेडी आमचे जे एसोसिएशन आसा थंयसर आमचे स्टिवडोरींग, ते ऑलरेडी थोड्या लोकांनी आपलो धंदो बंद केलो. माशाडो असले व्हडले व्हडले लोक आसले थंयसर, तेंच्यांनी बंद करून लॉक मारून धांवले ते. अशें तर आमकां तांकां त्रास करतले. स्पीकर सर, हे खूब उलोवपाक खूब आसा, बट चड टायम घेयनासतना, स्पीकर सर, हांव मागता परत एकदां मिनिस्टरा कडेन, आमचे कडेन, कित्याक आमकां परत थंयसर एनओसीक लागून आतां हांवें फिशरीज डिपार्टमेंटा कडेन आमी डिपार्ट जशें डब्ल्यू आर डी कडेन घातला, तशें फिशरीज डिपार्टमेंटा कडेन आमी ते कन्स्ट्रक्शनाक लागून तेंचे कडेन fishing ramp, net binding shed, auction hall हे सगळें घातलां. बट हेज्या लागून आमकां एनओसी मागता हेजे कडसून, एमपीए कडसून, आनी एमपीए एनओसी दिना. तशें थंयसर शॅक आसा, आमच्या बायणा बिचार शॅक आसा, जेंच्यांनी आमकां ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडसून हे शॅक दिलेलें आसा. थंयसर आमकां एमपीएचे परमिशन घेवचें पडटा. पेमेंट तांकां ट्युरिजम डिपार्टमेंटाकूय करचो पडटा, एमपीएकूय करचो पडटा. आनी ही सगळी एक्टिविटीज आसा ती एमपीएच्या भायर येता, तांकां कांयच लागना. So honourable minister should see that बाबा ही facilities are away from Mormugao, he should be cancelled. आनी चड टायम घेनासतना, Mormugao Port Authority has been harassing the residents of harbour jetty, Bogda and other places by filing cases on encroachment. and sending eviction notice in spite of losing the cases in district court. म्हळ्यार आयज तेंचेर केसी घातले, तेंची केसीस हरले एमपीए आनी हे लोक जिखले. कित्याक हे लोक आतां रावना, they are staying there for 50 years and more. तेंच्यांनी केसीस जाल्ले, बट फक्त हॅरेसमेंट करपाक आतां तांकां परत अपिला करून हायकोर्टान गेला. हायकोर्टान सुद्दां जिखले ते. हायकोर्टान जिखून आतां ते सुप्रीम कोर्टान गेला. How these people will afford? म्हणजे हे फक्त हॅरेसमेंट करता अशें जालें ना ह्या लोकांचेर, जे बाबा थंयसर एमपीचे आसा, आमचे लोकल लोक जे 50 वर्सां, 60 वर्सां जाले थंयसर आमचे हर्बर एरियन रावता ते लोक आनी लोअर जेटी म्हणटा थंयसर. त्याच प्रमाणे there is a long pending demand of the people of Mormugao constituency for installation of धाकटोसो एक छत्रपती शिवाजी महाराजाचो एक स्टॅच्यू घालपाक सोदता. आनी तेज्या लागून हांवें सीएमाक रिक्वेस्ट केलेलें आनी सीएमान लेटर बरयलेलें एमपीएक आनी एक आयडेंटिफाय केलो जो अनयूज लँड आसा एमपीटीचो, 250 स्क्वेअर मिटर, तो आमी थंयसर आयडेंटिफाय केलेलो, बट अजून पर्यंत आमकां तांकां परमिशन दिना. एक आमकां छत्रपती शिवाजीचो स्टॅच्यू घालपाक सुद्दां ते आमकां थंयसर अजून ती लँड दिना. 250 स्क्वेअर मिटर आयज येदे व्हडले तो आनी तो युजूच ना. एक ते खंयचे तरी वयर हेजेर आसा, ते दोंगराचेर कशें आसा थंयसर. तांकां केन्ना कोणाक युजूय जावपा ना, कांयच ना. सगळे खडपाची लँड आसा ती आनी फक्त एक two triangular 250 square meter जागो आसा. So I request honourable Minister for Port to kindly intervene and write to this MPA Baba to give the NOC थंयसर बाबा आमकां तो एक स्टॅच्यू घालपाक लागून. स्पीकर सर, उलोवपाक गेल्यार खूब आसा. चड टायम घेतलो तेज्या लागून तुमकां, speaker sir, thank you. Kedar Naik.